नमस्कार, पळया प्रुडंट खबरो. Headlines brought to you by MVR Homes, Beyond Luxury. नुस्त्याच्या आयातीचेर 3 ऑगस्ट मेरेन बंदी. गोंयकारांनी भायल्या नुस्त्याचेर बहिष्कार घाल्या उपरांत सरकाराक जाग. मुख्यमंत्री म्हणटा FDA कडेन खंय फॉर्मेलिन तपासपाची यंत्रणाच ना. ब्रेस्तार सावन गोंय विधानसभेचे अधिवेशन. 1800 वयर प्रस्न, सरकाराची 8 मोठी विधेयकां. सीएजी रिपोर्टूय येतलो. विरोधकांची फ्लोर मॅनेजमेंटाचेर बरेपैकी तालीम. गोयच्या मायनिंगाचो बॉल बीजेपीच्या कोर्टात. केंद्रान गोयच्या मायनिंग सुरू करूंक कितें निर्णय घेतल्यार तेका दिवपाचे काँग्रेसीचो अध्यक्ष राहुल गांधीचे मायनिंग पीपल्स फ्रंटाक खंय उतर. आदलो आमदार मंत्री बाबूश मोन्सेराता आड बलात्काराचे केशीत आरोपपत्र. ताळगांवां ताच्या घरात बलात्कार केलो म्हणून बाबूशाचेर आरोप. केस 2016तली. बाबूश सध्या जामीनाचेर. सत्तरी शेळ मेळावले. गव्यांक सोदूंक राना खात्याची मोहीम. राती काळखान गव्यान मारली कूस. लोक म्हणटा खात्याचे टिमीन गव्याचेर सारखे लक्ष दवरले ना म्हूण सुटलो. आणि मडगावच्या होली स्पिरिट हायस्कुलान जिखली साश्टी तालुका अंडर 17 सुब्रत मुखर्जी फुटबॉल सर्त. वेर्णाचे फादर आग्नेल मल्टीपर्पज हायस्कुलाक 3-8-0 धाडायले. भायल्या नुस्त्याचेर 3 ऑगस्ट मेरेन बंदी. गोंयकारांचो फॉर्मेलिनाच्या दुबावान भायल्या नुस्त्याचेर आदीच बहिष्कार. नुस्त्याची मार्केटात डावन पडटकीच निमणे सरकाराक बुद्द जाली. भायल्या नुस्त्याचेर 15 दीस बंदी घाल्या. एफडीएक नुस्त्याच्यो गाडयो तपासूंक सांगला म्हूण मुख्यमंत्री सांगतालो. मात ग्राउंड झिरो एक्शन झिरो म्हूण मिडिया रिपोर्ट येवंक लागल्या उपरांत आदेश काडलो. एफडीए कडेन खंय फॉर्मेलिन तपासपाची यंत्रणाच ना. इम्पोर्ट जे नुस्तें आता ते इम्पोर्ट नुस्तें जर आमी 15 दीस धरतू ताजी इम्पोर्ट करपाक बंदी घाली जाल्यार हो प्रश्न आपोआप सुट्टलो. कारण 1 ऑगस्टाच्यान गोंयचे ट्रॉलर्स हे दर्यार वचून नुस्तें हाडून विकूंक शकता. त्यामुळे अशें पयसच्यान हाडलेले नुस्त्याक व्हडलीशी आवश्यकता नासतली. त्यामुळे आयच्यान सांजची सरकाराची ऑर्डरूय येतली ह्या संदर्भात. इम्पोर्ट करपाक गोंयांत नुस्त्याचेर बंदी आसतली. बॅन वील बी इफेक्टीव फॉर ऑल स्टेट. We will post our officers and instructions will be issued at the border not to allow fish trucks go on. This fish is brought by traders, so there will be ban to import fish. So traders can't say that I am at loss. He has to stop it now. With your message, they get enough message to stop any import. हांव टेस्टीचे हातून वचचो ना. सिन्स आय हॅव बॅन्ड फीश, देर इज नो पॉयंट इन डिस्कसिंग इश्यूज वीच पॉसिबली नो वन हॅज अंडरस्टूड प्रॉपरली. सो आय वील नॉट कॉमेंट ऑन दॅट. I will not explain what are the levels and what are the not. But it is not only for the fish. I have also instructed it for the fruits and vegetables also. Fruits and vegetables कितने डायरेक्शन दिला? तशेंच रे, म्हणजे जे पळय पिकॉप आसता पळय आर्टिफिशियल हे वापरून कॅमिकल्स, ताजेर एक्शन घे म्हणून डायरेक्शन दिल्लें. सी, फीश इज अ स्टेपल फूड. सो लेट FDA set up proper facilities in the meantime to ensure that testing is done regularly and frequently. अरे पयली फॅसिलिटी जाय तितली ना न्हय. भरपूर हेवटेनच्यान येता तेवटेनच्यान येता. You require teams, and that too early morning when the fear. So let controversy die down. Let FDA set up proper facilities, and they will check after. कॅन्सरस फॉर्मलिनाच्या प्रकरणात गोंयांतले नुस्त्याचे मार्केट सामकेच पडला. लोक नुस्तें घेवंक फाटी फुडें जातात. होलसेल आनी रिटेलर नुस्तेकार मूस मारतात म्हूण होलसेल नुस्तेकार सांगता. गोंयकारांनी भायल्या दुबावीत नुस्त्याचेर बहिष्कार घाल्यार कितले दिसूच जाले. सरकाराक सप्तका उपरांत बुधवारात जाग आयली.
इतले लोकांचे आमचे हेजेर हे नुस्तें मार्केटाचेर पोट रावलेला लोक हांगा उपाशी मारपाक गेले आनी नुस्तें ना तेन्ना लोकांचे अर्निंग गेले इतले लाखां करोडाचें नुस्तें येता वयता आमचे केन्नाच अशें इश्यू जालो ना हे इश्यू सडनली केले आनी चॅकींग कोणी केलें आनी म्हणपाक फॉर्मालीन देर इज 100% सांगता आमी फॉर्मालीन ना इतले आमचो इब्राहीम प्रेसिडेंट पयशे खाता म्हणटा पयशे एक पयसो आमी दिता आमी जाणा कोण पयशे दिता हांगा हे 10 रुपया दिवपाक कोण तयार ना तांकां ते 5 लाख 10 लाख कोण दितले आमचे MLA पासून नांव पडत दिल्लें आसा भायले घेताले थोडे गोंयचेय नुस्तें घेताले आनी विकताले हाचेस करून एफेक्ट जालो म्हणटून आमकां गोंयकारां प्रॉब्लेम जालो जाल्यार आमी मार्केट रेट बंद दवरलें जाल्यार एकदम बरें जालें हा तें नुस्तें सगळें गोंयचें अशें म्हणून आमी विकताले आनी आमकां मेवसार आमी विकताय आनी आमी मागीर मार्केट बंद दवरताले नुस्तें ना जाल्यार आमी कितले विकताले सारकें लेस मार्केटींग जाता कित्याक हिंगाय बटी बंद आहाय फॉर्मेलिन प्रकरणाचो योग्य तपास करून होलसेल नुस्तेकारांचे एजंटांचेर कारवाय करची म्हूण पेडणे काँग्रेसीन पेडणे पुलीस स्टेशनात निवेदन दिलें पूण गोंयच्या सरकारा कडेन म्हाका विचारचें आसा की तुमी ह्या एजंटाच्या हप्त्या खातीर हे फीश मार्केट होलसेल जे पळय आसात एजंट यांच्या हप्त्या खातीर तुमी आख्ख्या गोंयच्या जनतेची तुमी खेळटात काय कितें गोंयचे नुस्तेकार खंय फॉर्मेलिन वापरिनात भायले वापरतात आमचे आयज आमी सुद्दां नुस्तेकार आमी इतल्यो तेंप आमी पळयता आमी नुस्त्याच्या धंद्यान आसा पण आमच्या गोंयचो कोणूच लोक जावं हे नुस्तेकार हे यूज करिनात इतले मजगती आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणेचो मुख्यमंत्र्यांच्या निर्णयाक तेंको नुस्तें आयात करपाचे कायमचेच बंद करपा विशीं मुख्यमंत्र्यांकडेन उलोवप करतलो म्हूण विश्वजितान फेसबुकार पोस्ट घाला मार्केटात येवपी चिकन फळां भाजी सयत सगळ्योच गजाली FDAन रेग्युलर तपासच्यो गोंयकारांक सेफ खाण जेवण जाय म्हूण TCP मंत्री विजयाचो FDA मंत्री विश्वजिताचेर बाण आरोग्य मंत्री विश्वजितान खंय ठाम रावचो रेड मारल्या उपरांत FDAन केलें कितें काय म्हूण विजयाचो प्रश्न विधानसभा अधिवेशनात तोंड दाखोवंक मेळचे म्हूण खंय मुख्यमंत्र्यान हे ताकतिकेन केला हे खंय 15 दिसांचे तियात्र बिकॉज असेंब्ली इज गोइंग टू बी इन सेशन फ्रॉम टुमोरो आमचे MLA फाल्यां बोबाव करतले आनी दे वील टेक द गव्हर्मेंट टू टास्क ताका लागून हे तियात्र कसो केला 15 दिसांक म्हाका दिसता इतल्या तेंपाक पळय लोकांक आमच्या गोंयच्या लोकांक फॉर्मालीन हे हावयलां दे शूड पुट अटेम्प्ट टू मर्डर केस अगेन्स्ट दीस सप्लायर्स ऑफ फीश पळय कमींग आमकां दिसता खंय पूण आमचो मुख्यमंत्री जो आसा एका फाटी पडला जेन्ना हे केमिकल मडगांवचे नुस्त्या बाजारांत मेळ्ळें म्हाका दिसता की गोंयचो फिशरीज मिनिस्टर आनी गोंयचो हेल्थ मिनिस्टर हेची ड्युटी आसली की तेणी इमिडिएटली पुलिसाक सांगून ते ट्रक जे थंय येयल्ले भायले आंध्रा जावं केरला जावं दुसरे स्टेटीचे जे येयल्ले थंय तांकां इमिडिएटली तेणें थंय सीज करपाचे जाय आसले ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट ब्रेस्तार सावन गोंय विधानसभेचे अधिवेशन पयले 2 दीस अर्थसंकल्पाचेर सार्वत्रिक चर्चा उरिल्ल्या दिसांनी खात्याच्या मागण्यांचेर 1800 वयर प्रस्न सरकाराची 8 मोठी विधेयकां CAG रिपोर्टूय विधानसभेत येतलो फाटले 22 दिसांचे अधिवेशन 4 दिसांत गुटलायिल्ल्यान ह्या अधिवेशनाचे कामकाज जॅम पॅक विरोधकांनी फ्लोर मॅनेजमेंटाचेर बरीच तालीम मारल्या अधिवेशन 3 ऑगस्ट मेरेन चलतले गोंय विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन ब्रेस्तारच्यान सुरू जाता ह्या अधिवेशनाक वट्ट 1868 प्रश्न आमदारांनी विचारल्यात तातूंत 774 स्टार्ड आणि 1134 अनस्टार्ड सभापती प्रमोद सावंतान अधिवेशनाचेर प्रुडंटाक माहिती दिली गोंय विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन येता त्या 19 तारखेच्यान सुरू जाता 19 तारखेपासून 3 ऑगस्ट पर्यंत असो 12 दिसाचो कामकाज हो गोंय विधानसभेत चलतलो हेच्या मजगती पयले 2 दीस हे बजेटाचेर डिस्कशन आनी बजेटाचेर CM उत्तर दितले उरलेले 10 दीस जे आसा हे वेगवेगळ्या डिमांडाचेर मागण्यो पुरवण्यो मागण्यो ज्यो आसा ह्यो पास केल्यो वयतल्यो सदच्या कामकाज ठरल्या प्रमाणे सकाळच्या सत्रांत प्रश्नोत्तराचो त्रास आनी मदीं आशिल्ले कॉलिंग एटेन्शन्स आनी बाकीचे विशय घेतले वयतले आनी सांजचे हे डिमांड्स हाजेर डिस्कशन्स आनी ताजेर उत्तर असो एकंदर नियाळ आसतलो आमी हितूर एकूच बदल आसा की हे फावटी 12 दीस आसल्या कारणान प्रायवेट मेंबर डेज म्हणजे जो शुक्रार हो प्रायवेट मेंबर डे उरतालो त्या दिसा सुद्दां डिमांडाचेर उलोवप हें दवरलेलें आसा कारण आमकां डिमांड्स हे त्या दिसांनी सोंपोवन घेवपाक जाय आशिल्ले
एकंदर आमी पळयता की प्रायवेट बिल्स जी आसा ही आतां पर्यंत 2 मेंबरांनी आमचे कडेन सबमीट केल्ली आसा. एक बाब रेजिनाल्ड हांणी रेक्टिफिकेशन्स बील आसा एका हेजेर अमेंडमेंट ते एक कन्सिडर केले वयतले. बाब लुइजीन फेलोरो हांणी जे बील सबमीट केलां हें फायनान्शियल एम्प्लिकेशन्स आसल्या कारणान तें बील हें सरकारा कडेन धाडलें गेल्लें आसा. तें आजून परत येवंक ना. तिसरें आमी पळयता की गव्हर्मेंटा कडल्यान आतां पर्यंत अशी TCP बील, लोक आयुक्त, हेल्थ, मोपा एअरपोर्ट, एक्विजिशन रिक्विजिशन बील आणि कोऑपरेटिव्ह हायर एड्युकेशन ह्या सॅक्टराचेर बिलां येवपाची शक्यता आसा. प्रेस एडवायजरी कमिटीची मिटिंगूय बी ऑलरेडी जाल्ली आसा. प्रेस एडवायजरी कमिटीच्या मिटिंगेन हांव मुद्दामून मेन्शन करता की ज्यांच्या कडेन जुनी कार्ड आसा ती कार्ड ह्या अधिवेशना खातीर वॅलीड आसा आनी ज्यांचे कार्ड इनवॅलीड जाला, ज्याची तारीख सोंपल्या, त्यांनी ह्या अधिवेशना खातीर फक्त पास घेवपाक जाय आसा आनी तो फॉर्म भरून हाडून आपले पास घेवपाक जाय. या अधिवेशनात कॅग रिपोर्टूय सरकार विधानसभे मुखार दवरतले. 3 CLP बसका घेवन काँग्रेस सरकाराक कितले धारेर धरपाक पावतले आनी सरकार ते कितपत परतायतले ताचेर अधिवेशन गाजतले. प्रुडंट मिडियाचेर हे पुराय अधिवेशन लायव्ह दाखयतले. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीष कुंकळेकार. गोयच्या मायनिंगाचो बॉल बीजेपीच्या कोर्टात. केंद्रान गोयचे मायनिंग सुरू करूंक कितें निर्णय घेतल्यार ताका तेंको दिवपाचें उतर काँग्रेसीचो अध्यक्ष राहुल गांधीन खंय दिला. गोवा मायनिंग पीपल्स फ्रंटाचे शिष्टमंडळ बुधवारा राहुल गांधीक मेळ्ळें. राहुल खंय ऑगस्टात गोयच्या सगळ्या काँग्रेस आमदारांक मेळपाचो आसा. आता थाराव घेवन केंद्राकडच्यान मायनिंग सुरू करून घेवपाची जबाबदारी बीजेपीचेर. गोवा मायनिंग पीपल्स फ्रंटाचे शिष्टमंडळ दिल्लीत 2 दीस जाले सरकारांतल्या आनी बाकीच्या फुडाऱ्यांक मेळटा. सरकार गोयचे मायनिंग सुरू करूंक घेता त्या निर्णयाक केंद्रांतले काँग्रेसीन तेंको दिता म्हणून उतर दिवचें म्हूण बीजेपी मागताली. गोवा मायनिंग पीपल्स फ्रंटाचे शिष्टमंडळ बुधवारा काँग्रेसीचो अध्यक्ष राहुल गांधीक मेळ्ळें. ताणें खंय उतर दिलां. आज आमी परत राहुल गांधीक मेळ्ळे आनी राहुल गांधीच्या समोरय हो विशय आमी डिस्कस केलो आनी तांकां सांगलें की 1980 सेम एक्ट जो आसा तो सेक्शन 2 जर एमेंड केलें जाल्यार गोंयच्यो मायनिंग चलोवंक शकता आनी फुडें 2037 पर्यंत चालूंक शकता. आनी ताका लागून जर एमेंडमेंट फाल्यां पार्लिमेंटान जर येयले जायत हे जर हाडले, आमी प्रयत्न करतात गोंयचे एसेंब्लींतल्यान तशें रेजोल्युशन हाडपाक आनी काँग्रेसीनय आमकां ताका सपोर्ट दिल्लो आसा, बाकीच्या पार्टींनी सपोर्ट दिल्लो आसा. सगळे 40 आमदार त्या मायनी सुरू जावच्या ह्या विचाराचे आसात आनी ताका लागून ते जर फाल्यां जर येयले जायत जाल्यार पार्लिमेंटान जर अशें रेजोल्युशन एमेंडमेंटाचे येयले जाल्यार ते तेंच्यांनी सपोर्ट करपाक जाय आनी काँग्रेसीन मायनी सुरू करपाक मदत करपाक जाय. तर राहुल गांधीन सांगलें की आमची जी कितें मदत आसा आमी करतले. Congress party will support any resolution that comes from Goa. So we are interested in restarting of mines and they'll give all the support that is possible. राहुल गांधी एकाय मेळ्ळे आनी सगळ्यांनी आमकां बरें कमिटमेंट दिला की जो हो विशय आहा तो आमी गंभीरतेन घेतले. हो विशय मेन कसो आसा की जे गोवा गव्हर्मेंटा कडच्यान हे प्रपोजल हांगसर पावपाक जाय तेजे नंतरच आमी कितें करूं शकतले हे तेणी क्लियरली सांगलें आसा. तेन्ना म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा की सरकारान हेजे गंभीरतेन विचार करचो आनी हे जे मायनिंगाचो विशय आहा तो बेगीच्या बेगीन सॉल्व करपा खातीर स्टेप्स घेवची. बुधवारा शिष्टमंडळ केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरी आनी श्रम मंत्री संतोष गंगवाराकूय मेळ्ळे. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.